भौमोगाच्यानो या नव्या अपूर्वयाच्या कृपेच्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर देव आपल्या शेळयांक आपल्या हृदया लागीं धरता. इजाया अध्याय 40 वळ 11. Isaiah chapter 40 verse 11. Our Lord God, who is a shepherd, holds his sheep close to his heart. आपल्या काळजाक आमकां लागींच धरच्या सोम्या जेजूक भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया गावन तें गीत. तूं म्हजो गवडी, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजो देव. ये 16 on page number 27. Page number 27. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी खटाय, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो सडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी खटाय, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा. हालेलुया हालेलुया. होय सोम्या हांव हांगा आसा, हांगा हांव आसा सोम्या.
सोम्या म्हजी दया कर, सोम्या म्हजी काकूत कर. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजे बेरमत पहा. जेजू दाविदाच्या पुता दया कर, काकूत कर. या आराधनात वांटेली जातल्या समेस्तांचेर आशीर्वाद घाल. पिडेस्तांक गुण कर, कष्ट तऱ्यांचे कष्ट हळू कर. तातवार भक्तल्यांक बरोन ओमतोच्या मापान आशीर्वादां फावो कर. बरोन ओमतोच्या मापान शांती, समाधान, सुख, संतोष, बरें गाम, बरो दिसपडतो ग्रास, काजरी जिवितांत सवकासाय, ददोसकाय, भुरग्यांचे देणे बरे, भुरग्यांचो बरो फुडार सगळें फावो कर. मोगाच्या मनशाचो मोग तांकां फावो कर. व्हड पिडे शिडेन ते व्हड आकांतांत ते तूं तांकां निवार. सदांच तांचे भोंवतणी उज्याचो पागोर आसा कर. तांकां राख आनी सांबाळ. सदांच तांचो हात धर तूं चलय. हालेलुया, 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 हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हो मोगाचनो SVD सभा दैविक शब्दाचो मेळ डिवायन वर्ड मिशनरीज सोसायटी ऑफ द डिवायन वर्ड 150 वर्सांचो आपलो जुबलेव आचरशितात. ह्या जुबलेवाक सेस्क्वी सेंटिनियल जुबलेव आमी म्हणटा. म्हणजे पोस्ट सेंटिनरी गोल्डन जुबली 150 वर्सां SVD सभेक जाली. ह्या संदर्भी हांगासर तुमी एक नवें स्टँड पळोवन आसात. पवित्र पुस्तकाचें स्टँड आनी मिसाच्या बुकाचें हें स्टँड. ह्या मोणय म्हणटात पवित्र पुस्तक दवरूंक, ह्या मिसाचो बूक दवरूंक. आनी हांगासर SVD म्हूण बरयलां आनी मद्याक आसा कुरीस. हो जावन आसा एक गुर्तू, एक निशाणी, ए सिंबल ऑफ SVD. सगळी SVD सभा आनी तांतू आसचे लगभग 7000 यासक. आनी तशेंच सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनान घडलेले पवित्र आत्म्याच्यो भयणी SSPS सिस्टरां आनी निरंतरी आराधन करून कॉवेंता भितरच आसच्यो भितरल्या कॉवेंताच्यो वय माद्री तांकां आमी म्हणटा SSPS AP परपेच्युअल अडोरेशन सिस्टर्स ऑफ द होली स्पिरीट अशें सांगाता मेळोन लगभग 10,000 सांदे आसात. हे सगळे सांगाता मेळोन सुवार्ता परगट करता. सगळ्या संवसारार सुवार्ता परगट जायची. समिया जेसूचें भोव पवित्र काळीज सगळ्यांच्या काळजांत वस्ती करी जाय म्हणून वावून आसा. पवित्र सक्रामेंतलो जेसूस आमकां तो चलोवन व्हरता. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा हांगासर एक भोव अपुर्बेचें स्टँड नवेंच केल्लें. हांगासर आजच ते आशिर्वादीत केलें, बेंजार केलें. आनी हे स्टँड दिल्ल्या धानी पासत त्या उदार मनाच्या व्यक्ती पासत, ताच्या कुटुंबा पासत, ताच्या वैयक्तीक तशेंच ताच्या व्यापार वहिवाटाच्या सर त्या सांवा पासत आमी भक्तीपणी भोव पवित्र सक्रामेंतल्या जेजू लागीं आमी मागया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचनो आ सर्वेस्पर देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता. इसाया प्रवादीच्या बुकांत 40 अध्यायांत पयल्या वळेंत 11वी वळ पर्यंत आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 1 to 11. आनी हांगासर मोगाचनो पयली वळ म्हणटा बुजवण दिया म्हज्या परजेक बुजवण दिया म्हणटा म्हजो देव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचनो आमचो देव बुजवणेचो बाप. आमकां ताच्या भुरग्यांक तो बुजयता. दुखां गाळयतल्यांचे दुखां तो पुसून काडटा. दुखेस्त मोगाच्यान तांची काळजां पापसाल्लीं जावन आसात तांकां तो बुजयता. देखून मोगाच्यान हें देवाचें उतर आमच्या काळजांत आज परतून परतून उलोवन दी. देखून म्हज्या उपरांत सांगा बुजवण दिया, बुजवण दिया म्हज्या परजेक, म्हज्या परजेक बुजवण दिया, बुजवण दिया म्हणटा म्हजो देव. म्हणटा म्हजो देव. वैसम्या जेजू, वैसम्या जेजू, तूं बुजवणेचो देव, तूं बुजवणेचो देव, तूं बुजवणेचो बरो गवळी, तूं बुजवणेचो बरो गवळी. म्हाका तूं बुजय, म्हाका तूं बुजय. म्हजी तूं दुखां पुसून काड. म्हजी तूं दुखां पुसून काड. हांवें दुखेस्त जावन, हांवें दुखेस्त जावन, निराश जावं म्हाका सोडी नाका. निराशी जावं म्हाका सोडी नाका. हांवें संतोष बरी जायचें. हांवें संतोष बरी जायचें. देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो बाप. देव म्हजो बाप. तो म्हज्या पक्षेन आसा. तो म्हज्या पक्षेन आसा. तो म्हज्या सांगाता आसा. तो म्हज्या सांगात आसा. अशें तुवें म्हाका शिकयलां. अशें तुवें म्हाका शिकयलां. तुज्या शिकवणे प्रमाणे, तुज्या शिकवणे प्रमाणे म्हज्या बापाचेर पातयेणी दवरूंक, म्हज्या बापाचेर पातयेणी दवरूंक, म्हज्या दुखा खंतींनी, म्हज्या दुखा खंतींनी बुजवण जोडूंक, बुजवण जोडूंक म्हाका तूं फावो कर. म्हाका तूं फावो कर. हालेलुया. हालेलुया. होसान्ना. होसान्ना. हालेलुया. हालेलुया. त्याच इसाया प्रवादीच्या बुकांत 40 अध्यायांत 10व्या वळीर सर्वेस्पर देव म्हणटा, ह्या देवाचें उतर म्हणटा, पळय सर्वेस्पर आपल्या पदवेन येता, आपल्या बावळ्यान तो अधिकार चलयता. देव पदवेन येता, ताचो अधिकार चलोवन आमच्या जिवितांत जें कितें असाध्य म्हणचें तो साध्य करता.
देखून म्हज्या उपरांत सांगा, पळय पळय सर्वेस्पर सर्वेस्पर आपल्या पदवेन येता, आपल्या पदवेन येता, आपल्या बावळ्यान तो आपल्या बावड्यान तो अधिकार चलयता. अधिकार चलयता. वै समयान जेजू वैसम्य जेसू म्हज्या जिवितान तू ये, म्हज्या जिवितांत तू ये, तू इम्मानुएल जा, तू इमानुएल जा. देव म्हज्या सांगाता देव म्हज्या आणि संगता हांवें तुज्या सांगाता आणि हांवें तुज्या संगता जियोंक म्हाका फावो जियोंक कर. म्हाका फावो कर. तुज्या पदवेन तू तुज्या ये, पदवेन तू ये, तुज्या बावळ्यान तू अधिकार दाखय. बावड्यान तू अधिकार जे दाखय. कितें असाध्य म्हणलें आसा जे कितें असाध्य म्हण आसा तें साध्य कर. ते साध्य कर. गुण जायनातली पिडा गुण कर, गुण जायनातली पेडा गुण काम कर. नातल्यांक काम फावो कर, कामनातल्यांक काम फावो कर. आर्थीक अडचणांत आसल्यांक अर्थीक अडचणींत आसल्यांक तुज्या आशिर्वादांनी तुज्या आशिर्वादांनी आर्थिक ग्रेस काय फावो कर, आत्मीक ग्रेस काय फावो कर. तांकां प्रगती फावो कर, तांकां प्रगती फावो तांकां कर. समृद्धी फावो कर, तांकां समृद्धी फावो कर. तांच्या व्यापार वहिवाटाचेर, तांच्या व्यापार ववायचेर, तांच्या शेता बाटांचेर, तांच्या शेतापाटाचेर, तांच्या कुटुंबा जिविताचेर, तांच्या कुटुंबा जिविताचेर, तांच्या सर त्या सामांचेर तांच्या सर त्या सामांचेर तुझे आशीर्वाद घाल. तुझे आशीर्वाद घाल. हालेलुया, हालेलुया, होसान्ना, होसान्ना, हालेलुया. हालेलुया. सगळ्या सृष्टी सभे म्हणून आम्ही देवाक अर्घ आनी होगलाब दिवया. सगळी सृष्टी समयाची स्तुती गायता. आम्ही समयाची स्तुती गावन या नाताला बेस्ताक एक बरी तयारी आम्ही करूया. B34 ऑन पेज नंबर 53, 53 53. सगळी सृष्टी सौम्याची स्तुती गायता. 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 सगळी संसार सौम्याची स्तुती गायतात. सगळी संसार सौम्याची स्तुती गायतात. सगळी सौजा सौम्याची स्तुती गायतात. सगळी सौजा सौम्याची स्तुती गायतात. घोडे दोंगर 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 सौम्याची स्तुती गायतात. रोग जडां सौम्याची स्तुती गायतात. रोग जडां सौम्याची स्तुती गायतात. रोग झाडां सौम्याची स्तुती गायतात. रोग झाडां सौम्याची स्तुती गायतात. एकटाय जाऊन सौम्याची स्तुती करया. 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 ताळयो पेटून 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 सौम्याची स्तुती करया. नाचून गावून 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 सौम्याची स्तुती करया. स्तुती करया सौम्याची स्तुती करया. स्तुती करया सौम्याची हालेलुया. स्तुती करया सौम्याची हालेलुया. स्तुती करया सौम्याची हालेलुया. हालेलुया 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 Elohim Adonai El Gibor Hallelujah Hallelujah Praise the Lord Hallelujah Hallelujah. भोवमोगाच्यानो दैवीक रेतीर मंदिराक लोक रेतीर करूंक घेता वस्तेची रेतीर करून ह्या हप्त्यांत आयतारा संजेर 5 वरार ह्या रेतेरीचेर सुरवात जाल्या ब्रेस्तारा दीस
ह्या डिसेंबराची 11 तारखेर दनपारा 1 वरा पर्यंत ही रेतेर आसतली. लोक मोगाच्यान वस्तेची रेतेर करून कित्याक येता आनी हांगासर येता आसतना मोगाच्यान शांती आनी समाधान मेळटा, संतोष आनी उल्हास मेळटा, काळजांत आनी आत्म्यांत आनी अंतस्करणांत दादोस्तकाय आनी सवस्तकाय मेळटा. देखून मोगाच्यान रेतेरीक येतात. हे रेतेरीक येवंक तुमकां साध्य जालें ना तर मोगाच्यान ह्या म्हयन्यांत दुसरे जायत्य रेतेरी आसात. कोणाक इंग्लिशांत रेतेर करून जाता. ह्या म्हयन्याच्या 18 तारखेर सांजेर शुक्रार सोनवार 19 तारीख आनी 20 तारीख 20 आनी 1 तारीख आयतारा दनपारां 1 वरार ह्या रेतेरीचे ओके समाप्त जाता. 18th of December till the 21st of December. Retreat begins on Thursday evening by 5 o'clock and ends on Sunday 21st of December in the afternoon at 1 o'clock after lunch. Golden opportunity to come to the Lord and experience peace and joy. मोगाच्यान विशेष कोंकणीची रेतेरी आसा ह्या म्हयन्याच्या 11 डिसेंबराच्या 20 आनी 9, 30 आनी 30 आनी 1 तारखेर सकाळीं तावन सांजे पर्यंत ते राती रावयेत. 29th, 30 and 31st कोंकणी रेसिडेन्शियल रिट्रीट सुटकेची विशेष रेतेर वय नाताला फेस्ताची विशेष रेतेर देवाक इम्मानुएल जावन अनुभव करची ही रेतेर. मोगाच्यान ह्या रेतेरीचो आमी बरो करून फायदो जोडया. मात न्ही ह्या वर्साच्या 11च्या दिसा 31st of December 30 आनी 1 तारखेर डिसेंबराच्या सगळी रात हांगासर जागरणाचें मागणें आसतलें. 12 वरांचें मागणें सांजेर 6 वरां तावन सकाळीं 6 वरां पर्यंत जागरण आसतलें. वील हॅव नायट विजील बर्निंग बुश एक्सपिरियन्स. आमचीं काळजां मनां देवाच्या मोगान जळचो अनुभव करून सगळी रात आमी मागण्यांत रावया. तशेंच देव आमकां नवी सृश्टी करूंक आशेता. नैसेक नवें वर्स आमी स्वागत करीचें. नव्या वर्साक बगार समयातें आमी रुपांतर जायचें, नवीं जायचें. कित्याक शांती समाधान मोगाच्यान आमचें जायचें. शाश्वत शांती समाधान समयातें मात्र आमकां मेळटा. हो सगळो हप्तो शांती समाधानाचें जावन शांती सोकुवर समया जेजूक स्वागत करीचें हो नियाळ आमी करता. शांती समाधान मोगाच्यान साहित्य जाण होगडायतात. ह्या शांती समाधान तांच्या जिवितांत ना जाता. कित्याक इजाया प्रवादीचो बूक आमी उक्त केलो जाल्यार थंयसर 50 आनी 7 अध्याय ओळ 20 म्हणटा. आयजाया चॅप्टर 57 वर्स 20. पूण नश्टी मनशांक शांत करूंक जायना. ती उसांबळ दर्या सारकी तांचें उदक माती आनी चिकल वयर घालता. म्हजो देव म्हणटा नश्ट्या मनशांक शांती ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत जाय जाल्यार तुमी सांगा. पूण नश्टी मनशांक शांत करूंक जायना. शांत करूंक जायना. ती उसांबळ दर्या सारकी ती संबळ दर्या सारकी ताचें उदक ताचे उदक माती आनी चिकल वयर घालता. माती आनी चिकल वयर घालता. म्हजो देव म्हणटा नश्ट्या मनशाक शांती ना. नश्ट मनशाक शांती ना. पळयत पुस्तकां पयलें मोगाच्यान आमी वाचचें. कोणा शांती समाधानांतली त्या कांय नाक. कित्याक शांती समाधानांतली ताचें तें राग मोसोर हगे तें बरों नासलें. फारीकपणाचीं भोगणां आसलीं. देखून शांती समाधानांतली. मात न्ही देवाचे उपादेश तो पाळोवंक तयार ना जालो. देखून ताका शांती समाधानांतली. ताच्या भावाक कस ताणें लगाड काडलो, जिवेशी मारलो. भावाचो नाश केल्या उपरांत ताका चड शांती समाधान ना जालें. गांव गांव भोंवलो निराश जावन देदेस्पर जावन. तशेंच मोगाच्यान जर तर आमच्या जिवितांत देव ना, शांती समाधान आमी होगडायता. नश्ट्या मनशाक शांती आसची ना. पळयत पुस्तकांत सर्वेस्पर देवानंद म्हळां जाकोबा शांती नासली. कित्याक ताणें भावा इसावाक मोस केलो, दोगो दिलो, फटयलें. उपरांत तो गेलो ताज्या मावाड्या आनी थंयसर वचून आपल्या बायलेच्या भावाक लाभाना की ताणें मोस केलो, दोगो दिलो. देखून ताका शांती समाधान नातली. देखून तो भियेलो, कावजेलो. बायले भुरग्यांत तावन पयसरलो. एका गुड्यार वचून एकलोच न्हिदलो. आमी देवातावन पयसरतना शांती समाधान नासतना आमी निराश जाता. वी गेट इन टू डिस्पेर. देदेस्पर जाता. जिवीतच नाका म्हण जाता. जीव घात करया म्हण जाता. थोड्यांक भांयत उडया म्हण जाता. वीक काणग्या म्हण जाता. गोमट्या दोरी काणग्या म्हण जाता. देसांतर या म्हण जाता. खंय वचून ट्रेना बंदा बडया या खंय वचून दर्यांत वचून बुडया. कितें सगळें मोगाच्यान भोगता. आनी एका व्यक्तीक आमी पळयता सावल रायाक. देवान ताका राय म्हणून विंचलो, नेमलो, अधिकार आनी पदवी ताका दिली जाल्यारय ताका शांती समाधान नातली. कित्याक देवाक अविधेय जालो. बॉम्बे पुजा, मूर्ती पुजा, बोलमे विसारचें, मेल्ल्यांची सलाह विसारची. कितें सगळें नालिसायचे संगती केल्यो. देखून ताजें तें आसलो पवित्र आत्मो ताका सण गेलो. एक दुश्ट आत्मो ताका स्वतांक लागलो. मोगाच्यान आमी पितीसपणा फाटल्यान वता. वेन वी गो आफ्टर जादू मंत्रा, माट मंत्रा, काळोखाची मंत्रा, ब्लॅक मॅजीक, सॉसरी,
आमकां शांती समाधान आसना. देखून कितले जण म्हाका जेन्ना नाच जातात सावल राया बरी सामसामा की शांती समाधानांतली. देवान ताका विसलो, देवान ताका बळ दिलें, सकत दिली, पूण तो वेश्या फाटल्यान गेलो. देखून सामसाव ताच्या जिवितांत नाश जालो. शांती समाधान नासतना जर तर म्हाका न्हू आमी देवान आड वरलेल्या फाटल्यान वेता, शांती समाधान नासतना आमी नाश जातले. आमी पळयता जुजेचे भाव जाकोबाचे पूत 12 जण, तातूंत एकलो जुजे भोव भक्तिवंत, भोव भाग्यवंत, पूण ताचे भाव तांकां शांती समाधानांतली. कित्याक ताच्या भावाचो ताणें द्वेश केलो. तांच्या एकाच भावाचो, बऱ्या भावाचो, प्रामाणीक नितीवंत जुजेचो तांणी द्वेश केलो. मात न्ही ताका पोट्ट बांयद केलो, ताका विणगो गेलो, ताची नालिसाय केली, खेळकुळां गेली, खबरो केल्यो आनी उपरांत ताका विक्रीत केलो, विकलो. आमच्या भावांक भयण्यांक विक्रीत केल्यार, मालगड्यांच्या आस्ते खातीर भावा भयणी विरोध केल्यार, आनी आमी दिजे आसलें देवे आमच्या भावांक भयण्यांक कुटुंबांत दिना जाल्यार आमकां शांती समाधान आसचें ना. पवित्र पुस्तक म्हाका आमकां स्पश्ट करता जुदासाकी शांती समाधान नासली. कित्याक ताच्याच गुरूक, ताच्याच मेस्त्रीक, ताच्याच धन्याक सोम्याक ताणें विक्रीत केलो. 30 नाण्या फाटल्यान गेलो. जेन्ना म्हाका आमच्या मन आनी काळीज केवळ आस्त बदीक संवसारी ग्रेस्त फाटल्यान वता, आमकां शांती समाधान आसना. सिमांव पेद्रूनी शांती समाधान होगडायलें. कित्याक ताणें सोम्याक नेगारलें. आमी जर तर सोम्याचें म्हूण सांगूंक आमी लजेता, भियेता, साक्ष दिवंक आमी भियेता. सबार फावटी देवी कलोरित्र मंदिराक येतात आनी बरेंपण लाभता हांगासर. हांगाच्या आराधनांनी मिसाचें बलिदान ऑनलायन पळोवन तांतू वांटो घेतल्यांक सयत जायतें बरेंपण लाभता. आनी तुमच्या जिवितांत पवित्र पुस्तक वाचता आसतना देवाक उलो मारता आसतना देव कितली अजापां विजमिता करता. आनी उपरांत आमी सांगता, वैयक्तीक तरान पाद्रा पाड्यान सांगता, फादर म्हाका बरेंपण लाभलें. एक साक्ष दी म्हळ्यार आनी एक फावटी दिता, फादर आनी एक बरेंपण लाभल्या उपरांत हें अर्दें बरेंपण मात्र लाभलां. खंय म्हाका तेन्ना आमकां शांती समाधान आसना. आमी जें कितें आंगयलां, जें कितें बसयलां, जें कितें दृढ निर्धार घेतला तो आमी पंथाक पावय जाय. तर म्हाका आमी नियाळ करिया कोणाक शांती समाधान आसलें? पोरण्या तेस्तामेंतांत आबेलाक शांती समाधान आसलें. कित्याक देवान फर्मायल्या प्रमाणे ताणें सॅक्रिफीस पेटयलो. ताच्या संत कुशेन ताका जाय जाल्ल्या बरी ताणें सॅक्रिफीस पेटोवना, पूण ताणें ताच्या संत कुशेन पेटयलो. पूण देवान फर्मायल्ल्या प्रमाणे, हय म्हाका देवान फर्मायल्ल्या प्रमाणे सकाळीं वेगी उठोन मागणें करचें, सांजेर न्हिदोवच्या पयलें मागणें करचें, म्हयन्याक एक फावटी तरी बरें कुमसार जावचें, आनी ह्या नतल्या बेस्ताक बरी तयारी करची, हरी एक आयतारा मीस काळाना जावचें, दान धर्म करचें, बरी जिणी जियोवची, झगडें करना जावचें, कोपरो करना जावचें, हेरांची निंदा करना जावचें, हेरांक हेल्प करना जावचें. तेन्ना शांती समाधान आमचें जाता. आब्राहामाक म्हाका पयलें शांती समाधानांतलें भुरग्यांचें देणें ना म्हणून. पूण जेन्ना ताणें देवाक उलो मारलो, देव सोर पदवीदार म्हूण स्विकार केलें, देवाच्या वाटेन तो चल्लो, ताका नीज शांती समाधान ताका लाभलें. झुजेक म्हाका शांती समाधान आसली. कित्याक तो सदांच देवान जें कितें बसयलां, म्हाका एक दीस आकाशा वयल्यान नखेत्र बरी परसळ अशें करतलो, आनी सूर्य आनी चंद्र म्हणजे आवय बापूय सयत म्हजे थंय अभिमान भोगतली. तितलें अपुर्बेचें जिणी हांव जियेतलो, निती जियेतलो, सतान जियेतलो, प्रामाणीकपणान जियेतलो म्हणून ताणें दृढ निर्धार घेतलो. त्याच प्रमाणे जियेलो देखून ताच्या काळजांत आसली शांती समाधान. दाविदातय म्हाका शांती समाधान आसली. कित्याक तो दीस आनी रात गायतलो, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना, सर्वेस्वराच्या घरी हांव रावतलो. सासणाच्या सासणा सर्वेस्वराच्या शांती आनी समाधान आनी ताजें हाजरपण म्हज्या जिवितांत म्हाका सांगात दितली. दाविदाचें किर्तन 20 आनी 3 मातनी हरी एक किर्तन 150 किर्तनां तांणी घडल्यांत गायल्यान. निरंतरी समियाच्या हाजरपणान तो जियलो शांती समाधान. म्हणजे मोगाच्या भावा भयणी हरी एका दिसा सकाळीं दैवी कलोरेत्र मंदिराच्या आराधनांत वांटो घेताय आनी समय सांगात रावताय. शांती समाधान भरोन तुमच्या मापान तुका लाभता. सामुएल प्रवादीक शांती समाधान आसलें. कित्याक मदान रातीर उठोन सयत तो म्हणटालो, उलय सम्या उलय आयकता साकर तुजो. न्हिदेन सयत सपनान सयत देवाचो ताळो आयकूंक तो अत्रेगलो. देखून शांती समाधान देवाचें उतर दिता मोगाचें शांती समाधान. मोरये माये ती संपूर्ण शांती समाधान आसली. विविध तरांचे कश्ट तिका आयले. तिजो पूत तिच्या दोळ्या मुखार कुर्सार हुमकळोन प्राण करता आसतना तिजें काळीज त्या भाल्यांनी त्या तालवारींनी फापसालें, तरी मोगाचें तिच्या अंतस्करणांत शांती आसली. कित्याक पवित्र आत्म्याच्या सावळे काल, पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका काल आसली. जें कितें देवान बसयलां तें घडोवन येतालें म्हणून ती सत मानली. देखून ती भागी जावन आसा. म्हाका आमच्या जिवितांत जेजू येतच आमकां शांती समाधान मेळटा. ह्या नाताला बेस्ता वेळार आमी उगडास करता त्या
आंज बडव्यांनी घायलेलें गायन स्वामी जेजू जल्मात असताना महिमा देवाक अति उन्नती आणि शांती समाधान ताका मानवल्ल्या मनशां ह्या संवसारी. आमी देवाक इतली महिमा दिता तितले शांती समाधान आमच्या काळजांत रास करता. जेजून म्हणलें जावन आसा, म्हजें शांती समाधान हांव तुमकां दितां, म्हजें शांती समाधान तुमकां हांव दवरून येता. जेजू आमकां शांती समाधान दिता आनी दवरून येता. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आपल्या शिसा मुखार उबो रावता. ते रोडोन आसले, दुकांत आसले, ताणें नाका म्हळें शांती तुमकां. तेन्ना तांचें दूख बुजलें की त्या पुनर्जीवन जेजूचें दर्शन घेतलें. आमी भोव पयस सकाळ ताची दिश्ट केली मोगाचें न्हू. स्वामी जेजू आमकां दर्शन दिवंक आशेता आनी ताच्या दर्शनांत आसा शांती समाधान बुजावण धैर्य बोळ. देखून आमी सम्याक म्हणया, सम्या म्हज्या तुका हांव तानेलां, आसरो सोदून तुजो आयलां, सम्या आसरो सोदून तुजो आयलां. E47 on page number 135, 135. सम्या म्हज्या तुका हांव तानेलां, सम्या म्हज्या तुका हांव तानेलां, आसरो सोदून तुजो आयला, सम्या आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून तुजो आयला, सम्या आसरो सोदून तुजो आयला. कोणा लागीं सम्या वचो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. कोणा लागीं सम्या वचो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तुज्याच उतरान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगी रावंक म्हाका फावो कर. तुज्या स्तोत्रान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. सम्या म्हज्या तुका हांव तानेलां, सम्या म्हज्या तुका हांव तानेलां. मोगाच्या न्हू सम्याक तांदयूंक आमच्यो सर गरजो आनी त्या संवादाच्या मुखार आमी दवरया. भावार्थान आमी जे कितें मागता तें आमकां मेळ्ळांच म्हूण आमी सत मानुया. आज जो कोण जानान दिवस आचरसून आसात तांच्या सांगाता आमी संतोश पावता. डिसेंबराच्या 6 तारीखेर जानान दिवस आचरशिल्लो जयसन डिसोजा, मालाड, मुंबय, मुद्रांगडी. आज जानान दिवस जावन आसा 46th बर्थडे ऑफ रोशन क्लाइव डिमेलो, मुंबय. सिस्टर एल्फ्रेडा डिसोजा, बँगलोर. शाइला डिसोजा, ग्लॅन बरेटो, तल्लूर. अक्षिता लोबो. डायलन डॉमिनिक. गॅरिन साल्डाना किरें. डायना डिसोजा, मँगलोर. तुमकां समेस्तांक व्हेरी हॅपी बर्थडे. भागी जनान दिवस आनी देवाचे विस्नार आशिर्वाद हांव मागतां. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशिता 25th वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ एल्वीस आनी अनिता. तुमकां हांव बरें मागतां. आनी तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. तांच्या जिवितांत देवान वर्ती अजापां, विजमितां आनी आसरियां केल्ल्यां पासत. थँक्स गिवींग टू ऑलमायटी गॉड फॉर गिवींग गूड हेल्थ फॉर माय पेरंट्स. अनिश. जीवन अनिता डेसा, अलंगार. जीवन अनिता डेसा, अलंगार. Olivia and Loy for all the favors received. Sabrina, Lona, Saldana, to Holy Family for all good things happen to us. Paul and Daisy, thanksgiving to Saint Anthony for his intercession and help. Akash D'Souza, thanksgiving to Saint Anthony for all the favors received. For Sarita Furtado for giving us financial support and courage and strength in our difficult times. Avil and Elenisha Fernandez, Takode. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत. वय शिकपांत बरी गिन्यान महत्व देवान दिल्ल्या पासत. परिक्षेंत पास केल्ल्या पासत. आनी IELTS OET एग्जामांत पास
जावंक देवान फाव केल्ल्या पासत CA पास जावंक देवान फाव केल्ल्या पासत देवा लागीं मागल्या वेळार एक बरें काम देवान फाव केल्ल्या पासत आनी चिंतल्याचे की चड सांबाळ मेळिल्ल्या पासत आनी सांबाळ मेळनातलो बार म्हयन्यांत न्हू तो मेळ्ळेल्या पासत काम वेचार आसलें पूण देवा लागीं मागल्या वेळार देवान तें पाटी मेळाशें या थंयसर तावन कामांतले काडिनातल्या पासत कोर्टाच्या केसींत जीक लाभल्या पासत मालकाडांचो जागो बऱ्या हातान वांटो जावन तांकां आमकां जाय आसलो वांटो तो मेळोन आर्थीक अडचणी पयस केल्ल्या पासत भुरग्याच्या शिकपा खातीर लोनाक पास जावंक मागलें तें लोन वेळार पास जाल्ल्या पासत परगांव वचून थंयसर शिकोवंक साध्य जाल्ल्या पासत परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत परमनंट रेसिडेन्सी मेळ्ळेल्या पासत व्हड कश्टा संकश्टांतल्यान देवान निवारलेल्या पासत पयण सुरक्षीत जावन थंयसर न्यूझिलंडा वचून मोगाच्या भुरग्यां सांगात रावोंक देवान फाव केल्ल्या पासत अमेरिका वचून की पयण सुरक्षीत जाल्ल्या पासत आनी सुरक्षीत पयण करून कॅनडा वचून पावोंक जाल्ल्या पासत दुयेंसो बाणतेर बऱ्या हातान जाल्ल्या पासत भुरग्यांचे देण्यानातले मागल्या वेळार देवान भुरग्यांचे देणे लाभयल्ल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या हातान जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू आतां आमी विविध त्यासां पासत व्हडा भक्तीपणान माग्या मागोंक उलो दिला रिना डिसोजा मे राहुल गो टू वर्क विथ फोकस अँड कॉन्फिडन्स and तशेंच कॅथरीन अल्मेडा फॉर जेम्स जेडन जोशुआ and Caroline Stephen Nazareth Israel for good health and divine protection and तशेंच for God's guidance and honesty in the matter of returning borrowed money Paul and Daisy मरणांती पिडेंतले देवा निवारच्या खातीर सर्जरी बऱ्यातान जावच्या खातीर ह्या गांठींनी असली दूख पयसरच्या पासत रोमॅटायटीस आर्थरायटीस आसा त्या पिडेंतले आनी युरीक ॲसिडाची समस्या आसा तांतले देवान निवारचे पासत हाय कोलेस्ट्रॉल आसा तांतले देवान निवारचे पासत हाय ब्लड प्रेशर आनी शुगराची पिडा आसली आनी मागोंक उलो दिला कॅन्सर पिडेस्त आनी गूड जावचे खातीर मागोंक उलो दिला बरी सैरीक जावचे पासत भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत बरें काम मेळच्या पासत कामाच्या जाग्यार सांबाळ वेळार मेळच्या पासत काम होगडायन अशें नॉट टू लूज द जॉब आनी कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळचें आनी काम करच्या त्या गांवांत देशांत परमनंट विजा परमनंट रेसिडेन्सी मेळच्या पासत इंग्लंडांत शिकोवन जालां बरें काम मेळच्या पासत मागोंक उलो दिला आनी तशेंच भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत आनी काजाराचीं कार्यां आसात बऱ्या तरान जावच्या पासत आनी सक्कड मोगाची मनशां पयण करची आसा तांकां सुरक्षीत पयण मेळच्या खातीर पयण जावच्या पासत आमी भक्तीपणान मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त आमच्या मालगड्या पासत मागया देवादीन लुईस फुर्टाडो सागर कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता अनिश पुलकत्ने आत्म्याचो उडास करता सिसिलिया डेसा आलांगार देवादीन ॲलिस मोनिस बोरिविली अनाथ आत्म्याचो उडास करता मेरी लोबो देवादीन जॉन डिसोजा मुंबय चार्ली मस्करेनास बारकोरू फिलोमिना नाझरेत बांदूर पुलकत्ने आत्म्याचो उडास करता मारियो डिसोजा इस्रायल पुलकत्ले आत्म्याचो उडास करता कुटुंबांत डिसोजा केल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता मारियो डिसोजा इस्रायल गोवा तशेंच देवादीन दियोडिता बेंजामिन डिसोजा गोवा कार्मेलिना डिसोजा गोवा बर्थ एनिवर्सरी ऑफ फादर वलेरियन मेंडोन्सा लॉरेन्स एम लेविस फर्स्ट मंथ्स माइंड मास एडबेट्टू केम्माण डॉक्टर संध्या स्नेहा प्रभु फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी and year remembrance Gladwin Almeida कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता ऑस्वल्ड डिसोजा फोजीर फोर्थ डेथ एनिवर्सरी ऑफ विन्सेंट मचादो बेळा बेनेडिक्टा डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशाचेर फांगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरल्या मरण पावल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन दिमयेर पडया बोपय सक्रामेंताचे दिसकान तकली बगावया सोम्याचे आशिर्वाद जोड दिवन शांतीचो कुंवर आमकां हरी एकल्यांक वैयक्तीक तरान आमच्या काळजान मनान आमच्या कुटुंबाचे समारा शांती समाधानेन जियोंक आमकां फोव करून दी आमेन सोम्या म्हज्या तुका हांव थानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला the Lord.
हांव तेरेज हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. हांव तेरेज डोंबिवली टावन आयल्या. ह्या रिट्रीटाक येताना म्हाका मस्त अवघड आयलें. आमची टिकेट कॅन्सल जाली, रिजर्वेशन जाल्लें. आमचें ट्रेनींग गेलें 2 सेकंडा खातीर. मागीर आमी दुसऱ्या ट्रेनांची टिकेट बूक करना मस्त कश्ट काडून आमी हांगा आयल्या. आनी आमची रिट्रीट बरी जाली. आनी हांगा आमी सगळ्या पाद्रापांकी मेळ्ळ्या. आनी ताच्या मागीर एक हांव तुका सांगता, हांव सद्दां मिसा येतालें देवस्पणांत आसलें. हांव अचानक सीक पडलें. इगर्जी तावन घरा पावतलें गी ना म्हणलें म्हाका भरोसो नासलो. हांवें जेजू कडेन होली स्पिरिटा कडेन मागलें म्हाका बऱ्या तरेन घरा पावया. म्हजें चेडून त्या दिसा घरा नासलें. ताणें बऱ्या तरेन पावयलें आनी ताच्या अर्द्या वरा उपरांत हांव सीक पडलें. तशें सीक आसलें हांव 4 म्हयने सीक आसलें. देवान आनी म्हज्या चेडवान म्हाका बरें केलें. आनी हांव परतून इगर्जीदार पावण म्हूण हांवें चिंतून नासलें. लोकां मेळटलीं म्हूण चिंतून ना. पूण ताणें बरें करना म्हाका ह्या स्थितीर हाडलें आनी पावयलें आनी सगळ्यांक हांव मेळ्ळें. हें म्हजें आर्गां स्तुती देवाक. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू. प्रेज एंड गिव ग्लोरी इन द जीजस. रोशन मिनेजस. हांव बॉम्बे टावन घाटकोपर. म्हजे लिवराचे प्रॉब्लम आसलेले. म्हाका 100% शुअर आसा की म्हाका हील जाला. काले कोते हांवें पाद्रे एब्रामाक 5 वर्सां हांव वळखता. हांव हांगा हर एक वर्सा 4 पाटी रेट्रीटाक येता. आनी हाज्या पयलीं म्हज्या कॅलेस्ट्रॉलाचे एकदम हाय आसलेले 570 म्हणसर गेल्लेले. हांवें ते बॉम्बेत वचून चॅकअप केले तर एकदम नॉर्मल आयिल्ले. हरकांत तुका जेजू, हरकांत तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका समी जेजू, आराधना तुका समी जेजू, स्तुती तुका समी जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हजें नांव हेलेन डिसोजा. हांव पजेर पिरगेजेची. म्हज्या जिवितांत मस्त म्हाका कश्ट आयले. म्हाका उसमोड आसली मस्त. आतां ही लिबोणी जावन देवाक हरकां जावं बटयता. म्हाका एक ल्हान घर आसलें म्हजें घर. आतां एक व्हडलें घर करून म्हज्या पुतान सुणेन बरें करून बांदलां. देवाक हरकां जावं बटयता. हरकां जावं जेजू हरकां. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव स्टेफनी ब्रह्मार्थान आयलां. जायते दिसतावन हांव जायतो टायम पयलीं आयिल्लें. जायतो टायम थावन येवंक नासलें. अकस्मीत म्हज्या भयणीन म्हाका हांगासर आपोवन हाडलें. हांव ताका थँक्यू म्हणटा. आनी ह्या रिट्रीटांत हांव म्हजो पांय मस्त दूख आसलो. तो मस्त बरो जाला. परतो बरो जातलो म्हूण हांव बरो आसता. आनी प्रत्येक जाण हांवें मिसाक वेतालीं, कुंभार घेतालीं. पूण येवकरिस्ता विशयान चड समजणी म्हाका मेळून जिवंत जेजू थंयसर आसा. आमकां सदांच तो मेळटा. आमच्या सांगात रावता. ही शिकवण म्हाका बरी लागली आनी मस्त बरें जालें. देव बरें करूं. ये 38 पेज 33. सम्या तुझ्या नावान मी संगाता मेळ्ळ्या. संतस बरीत काळजान तुका हसिता. तुझे मरण जीवनपण आमी समरमता. सर्गी जेवणान तुझ्या आमी बागेता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बऱ्या गवळ्या. सुकून गेल्ल्यो शेळयो आमी तुज्यो. हिंडान तुझ्या आमकां राखून वर. विघ्ना अनवरांतली आमकां नेवा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेय सवे आसो. तुमचे सव्यास भोव मोगाचे न्हू. आद्वेंत काळाच्या दुसऱ्या हप्त्यांत आमी शांती समाधानाचे जावन शांतीच्या कुंवाराक
कशें स्वागत करीचे आनी देवान इम्मानुएल जायचे ह्या विशयांत आमी नियाळ करन आसा आनी आयच्या वाचपाचो संदेश जावन आसा सर्वेस्पर देवूच आमकां बुजयता आनी सर्वेस्पर देव आपल्या शेळयांक आपल्या हार्द्याक दामून दत्ता म्हणजे सर्वेस्परान आमकां बुजयचे संवसारी खंयचेच संगती आमकां बुजोवंक शकनात आनी संवसारी संगती आमकां वायट सवयांक वळख करतात वायट सवयांतय आमी बुजवण जोडून घेवची न्ही बगार सोम्यातय आमी बुजवण जोडून घेवया आनी सोम्या लागीं फाटीं आयिल्ल्या वेळार सरकार वर्तो संतोश आसतलो तर ह्या मेसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमची पातकां आमची अस्कत कायम वळखून घेवन सोम्याक लागचें बक्षणें आमी मागया सोम्या जेजू तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय आमी पातकी म्हण वळखून घेता तुजें तावन बुजवण जोडच्या बदला संवसारी संगतींनी आमी बुजवण जोडल्या आनी त्या वरवीं त्या वायट सवयांक आमी वळख जाल्या काणां पिवनाक ह्या रक्तमासाच्या वंदवण्याक संवसारी कुशालायेक आमी गुलाम जाल्या आमी बक्षणें मागता सोम्या काकुतकर सोम्या काकोतकर सोम्या जेजू क्रिस्ता कुर्सार मरोन तुज्या आमलेक रगत व्हारोवन तुवें आमची सोडवण केल्या तुजो वर्तो त्याग सॅक्रिफीस सबार फावटी आमी तिरस्कार केला तुज्या आपोणे आमी नेगार केला तुवें दिवचें सर्गीचें सूख आमी जोडूंक आमी फाटीं सरल्या क्रिस्ता काकुतकर क्रिस्ता काकोतकर सोम्या जेजू आमी पातकांत पडिल्ल्या वेळार आमकां उठोवंक नवी जिणी जिवंक आदार दिवंक सदांच तयार आसाय बापाच्या उजव्या बसून तूं आमच्या खातीर विनंती करताय तरी तुजो आदार मागनासतना त्याच पातकाच्या कणकांत फोंडांत जियेल्ल्या पसत बक्षणें मागता हांव सोम्या काकोतकर सोम्या काकोतकर सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन प्रार्थुया देवा सगळ्यांच्या रचणारा तुजी सोडवण समेस्त मनशां खातीर म्हण तुवें परगट केल्या ही सोडवण दिवंक येतल्या तुज्या पुताच्या जल्माची महिमा भोगूंक संतोशान आमी तयार रावा शंकर हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सभें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वचप बुजोवन दिया म्हजे फर्जेक बुजोवन दिया म्हणटा तुमचो देव जेरुजालेमाच्या काळजा कडेन उलया आनी तिका परगट करा तिचे साकरेचे दीस संपले तिच्या अपराधाचे फारीकपण दिवन जालें सगळ्या तिच्या पातकांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दोडी क्यास्त तिणें बगली एक ताळो भोब मारता अरण्यान सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा हर एक फालकें भरोवन येवं दी हर एक पर्वत आनी दोंगर समतळ जावं दी उंच सकल सुवात सपाट जावं दी फोंडकुल्या आसलेलो जागो मैदान जावं दी तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी अख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली कित्याक सर्वेस्पराचें तोंड उलयलां एक ताळो सांगता परगट करा आनी हांवें विचारलें कितें परगट करूं अख्खे मनशा कुळ म्हळ्यार तन आनी सगळी ताची सोबाय शेतांतल्या फुलाचे सोबाये सारकी सर्वेस्पराचो स्वास तांचेर पडटना तन सुकता फूल उबावता खरेंच लोक म्हळ्यार तन पूण देवाचें उतार सदांच तकता सियोनाक बरी खबर हाडटल्या दुता उंच पर्वताचेर सोडोवन वच जेरुजालेमाक बरी खबर हाडटल्या दुता व्हडल्या ताळ्यान भोब मार विरांती विने भोब मार आनी जुदाच्या शहराक सांग हांगा आसा तुजो देव पळय सर्वेस्पर आपले पदवेन येता आपल्या बलिश्ट बावळ्यान तो अधिकार चलयता ताचें इनाम ताचे सोवें आसा ताच्या जैताचें फळ ताचे फुडल्यान वेता एका गोवळ्या भशेन तो आपल्या हिणाक सरयता आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता आपल्या हार्द्या लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दितेल्या बकऱ्यांक सत्रायेन चलोवन व्हरता देवाचें उतार हें देवाचें व्हड उपकार श्लोक आपले आमचो देव पदवेन येता आपले आमचो देव आपले आमचो देव पदवेन येता सोम्याक नवें गीत गाया पृथ्वेच्या निवास्यानो सर्वेस्पराक वखाना सोम्याक नावाडा ताच्या नावाक होगलीक दिया आपले आमचो देव पदवेन येता ताचे सोडवणे विशयान दिसान दीस परगट करा जनांगा मदें ताची महिमा गया सर लोकां मदें ताची विचित्रां गजया आपले आमचो देव पदवेन येता सर्वेस्परस आमचो राजा समेस्तांक न्याय निती घाल तो चलोवन व्हरता
म्हूण जनांगामध्ये परगट करा. आपले आमचो देव पदवेन येता. तर ताचे उजरी सर्ग सगळो उजलो आसूं, अख्खो संवसार आनंद भोगूं, दर्यो आनी तांतले सगळे संतोशान गरजो, भंयबाट आनी तांतले सगळे उल्हासाची बोब मारूं, रानांतली रुगजडां संतोशाचो नाद उठोवं. आपले आमचो देव पदवेन येता. कित्याक तो येता संवसारांत न्याय नीत स्थापीत करूंक, नितीन लोकांची मुनसुबी करूंक, सताचे वाटेन जनांगाक चलोवन व्हरूंक. आपले आमचो देव पदवेन येता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सोम्याचो दीस लागीं पावला, आपले आमची सोडवण करूंक तो येता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसव्यासो सामात्या प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका इसम्या. जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो, तुमी कितें म्हणटात? एक मनशाक 100 बोकरे आसात म्हणया, तांचे मदलो एक बोकरो सांडून वचत जाल्यार हेर 99 दोंगरार सोडून सांडून गेल्ल्या एकल्याक तो सोदून वेसोनांगी. आनी तो ताका मेळत जाल्यार सतस हांव तुमकां सांगता, सांडून वसनांतल्या 99 हाचे वयर तो चड संतोश पावता न्ही. तेच परी ह्या ल्हाना मदलो एकलो कोणूच एकलो ना जाय नये म्हण तुमच्या सर्गीच्या बापाची खुशी. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. आणि तुका क्रिस्ता. घे उंडो समया घे वायन, काळजामची मना संगी मागताव आमी तुजी भुरगी. घे उंडो समया घे वायन, तुजे सक्ती तुजे संगी. आज भेटयता काणीक पवित्र, गोवा उंडो वैनाची काळस, जिणी आमची करूं पवित्र. जाऊ स्वाड आमचो समया काणीक घेवन हे. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें हे मिसाचें बलिदान नाताला फेस्ताक आमी करच्या तयार सवे सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. दयाळ बापा, खालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारय ह्या भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर गरजांनी काकुळतीन तूं आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. आमची काळजां आमी उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. समी जेजू किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमच्या मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें योजन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं धैर्य घेवन आतां आमी आशेतांव तें तुवें बसयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गीच्या सर दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायतांव. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगी तुका जय, ओ सगी तुका
जय उंसगी तुका जय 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 उंसगी तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय उंसगी तुका जय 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 उंसगी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं सुम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. बावार्थसो घोट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो वंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन परतता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मरण पावल्या समेस्तां तुजे भरसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाची माये संगती, भाग्यवंत जोसे तिचो पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी स्वर काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू संगी मेळोन देवाचें राज्य आमच्या मदें येवं आनी समेस्त राष्ट्रां आनी जनांगां आनी सर मनशां माया मोगान आनी एकवटान जिवन दी म्हणून मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नान ते सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे परवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसूं. माया म्हाका सगळ्यो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू.
शालो. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेसू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समय तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फवना पूण जेवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. जीवित कुवार कुर्पे सागर वंदन ये क्रिस्ता. स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्बळ्या काळजान म्हज्या. बरो गोळी तूं शेळयांक राखताय. पाचव्या सरोवाक वरून पायताय. जिविता जल तूं तान बागयताय. सगळ्यांच्या सुखाक वरून पायताय. जिविता कुंवरा कुर्पे सागरा वंदन ये क्रिस्ता. स्वागत स्वागत सगीराया दुर्बळ्या काळजान म्हज्या. जिविता कुंवरा कुर्पे सागरा वंदन ये क्रिस्ता. स्वागत स्वागत सगीराया दुर्बळ्या काळजान म्हज्या. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोवपळी सक्रामेंतांत तूं भोव पयस खरोच हजर आसाय. खरंच साजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. हांवें पाश्चातापावा हांवें जाय. पश्चातापावा सय पातकी जिणी बदली जाय. पातकी जिणी बदली सय. सुवर्तंत हांवें बावार्थ दवरी जाय. स्वार्थन हांवें बावाड दवरी सय. हे म्हाका तूं फावो कर. म्हाका तूं फावो कर. हांवें पातक रडल्या वेळार हांवें पाताक रडल्या वेळार सरकार तुका वर्तो संतोष आसतलो. सरकार तुका व्रत संतोष आनी म्हज्या काळजांत आनी म्हज्या काळजांत शांती समाधान राज करतले. शांती समाधान रास करतले. अर्गां तुका जेजू. अर्गां तुका जेजू. ओगलाप तुका बापा. ओगलाप तुका बापा. जय जय तुका पवित्र आत्म्या. जय जय तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया. हालेलुया. होसाना. होसाना. हालेलुया. हालेलुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मीक पोशणाक तुवें दिलां त्या जेवणान आमी ददोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रक्ताचे ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचे जाणवयेन मोल करूंक आनी सर्गींच्या देण्यांक लबदोन रावंक आमकां शिकय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मोगाच्यान हो हप्तो शांती समाधानाचो हप्तो चड आनी चड आमी शांती समाधानान जिवया. कोणा लागीं आमी रागार आसल्या तांकां आमी बक्षिया. तांचे लागीं बक्षणे मागया. राजी जावया. सेसा मारा कुटुंबांत भाव भयणी गोबायलां भुरगीं आनी आवय सगळीं आनी सांगातच मागया. राष्ट्रा मदीं शांती समाधान राज करून दी. मोगाच्यान बरी तयाराय करूंक ग्रंथला फेस्ताक शनिवाराचो दीस रेतीर आसा. मोगाच्यान विसरा नाकात. ह्या गाळाय करिनाकात. ह्या आळसाय करिनाकात. येया सकाळीं 9 वरां तावन सांजे 3 वरां पर्यंत रेतीर आसतली मातनी. बरें एक कुमसार जावंक तुमकां एक बरो अवकाश आसा. वैयक्तीक तरान ह्या जागां मेळोन आध्यात्मीक मार्गदर्शन जोडूंक ही अवकाश आसा. शनिवाराच्या दिसा एका दिसाच्या रेतीर येया आनी हप्त्याच्या रेतीर जायते आसात. तांतूय वांटो घेवया. आनी तुमी जाणात दैवीक रेतीर मंदिराच्या त्या स्टॉलान बऱ्यांतले बरे क्रिसमस ट्रीस बऱ्यांतले बरी नेकेत्रां बऱ्यांतले बरे सुरंगारांच्यो ते डेकोरेशन्स आयल्यात. उण्या दरेर खंयसर आसच्या की उण्या मोलार हांगासर ते मेळटा. देखून तुमी पयस वयची गरज ना. हांगासर येवन आमच्या दिवायन स्टॉलाक तुमी भेट दिया. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ये
जेसू आमच्या सोमया सोडय आमकां पातक्यां धन्या अमृत आमच्या जिवाच्या ये सोम्या आमच्या मोखाळ पुत्रा सवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाचे गुरुवांनी वर आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.